नमस्कार अँड वेलकम टू कुडला वाइब्स. आमचे मंगळूरकार आज संवसारभर विस्तारल्यात आणि वर्ल्ड पावंड्याक पावल्यात. आणि आयच्या पॉडकास्टाक एक विशेष सैर घेवन हांव तुमच्या मुखार हजर आसा. आणि हो सैरो कॅम्बोडिया म्हणल्या देशांत एक उद्यमी मात्र न्ही, एक कंपनीचो CEO जावन वावुरते आसा. अरे ताका कोंकणी येता मो अशें तुमी चिंतूंक पुरो. वय खंडीत जावन ह्या सैराक कोंकणी येता, कित्याक तो आमच्याच मायगांवचो. कॅम्बोडिया देशांत वचून थंयसर उद्यमंत यशस्वी जोडलो हो व्यक्ती थोडेच दिसा पयलें रेजर गांवाक आयिल्लो आसा. आनी हो व्यक्ती एक उद्यमी मात्र न्ही, एक कवी, साहिती आनी बरयणार जावन आसा. ताणें 300 वयर कविता बरयलेली आसात आनी सुमार 40 वयर धाकट काणयो बरयलेल्यो आसात. सांगताच संगीत क्षेत्राक ताणें व्हड देणगी दिल्लेली आसा. ताच्या सगळ्या कोंकणी वावरा विशयांत सांगताच ताणें काम करच्या त्या कॅम्बोडिया गांवा विशयांत आज आमी तांचे लागीं संवाद चलयतले. जर तर आमच्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करूं ना तर दयकन आतां सबस्क्रायब करा, बेल आयकन दामूंक विसरू नाकात. तर आतां आयला वेळ आमच्या कॅम्बोडियाच्या सैराकची वळख दिवचो. ते जावन आसत मानेस्त वॉल्टर दांतेस. सर, तुमकां आयच्या पॉडकास्टाक मोगाचो उपकार. देव बरें करूं अँटनी. मस्त देव बरें करूं म्हाका हांगा आपोवन हो एक अवकाश दिल्या. सर, तुमी कॅम्बोडियांत वावर करन आसात आनी फाटल्या 1-2 वर्सांनी कॅम्बोडिया बऱ्या संगतीच्या की पाड संगतीक नांववेल्लें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचे साबार भारतीय थंयसर कामाच्या सोदनेर वचून थंयसर जॉब स्कॅमाक वळख जावन तांणी उपरांत साबार सायबर क्रायमांत इन्वॉल्व जाल्लेले आसा. त्या विशयांत हांव तुमचे लागीं उपरांत चर्चा चलयतलो. पूण सुरवेर तुमी एक उद्यमी, तुमी एक कवी, साहिती तें सगळ्यांक कळीत आसा. पूण तुमच्या कुटुंबाची एक वळख आनी तुमच्या बाळपणाची आनी तशेंच तुमी आयलेली ती वाट, त्या विशयांत एक मोठी झळक आमच्या विक्षकांक. खंडीत. हांव जल्मलो किन्नीगोळींत. किन्नीगोळींतूच व्हड जाल्लो. पॉम्पे कॉलेजींत म्हजें शिकप जाल्लें 12वी वर्सार. आनी आमी 4 जण बाबाव. म्हजो पप्पा बोटीर काम करनासलो शिकपार आनी तो आतां सरला 5 वर्सां आदीं. म्हजी आवय आतां किन्नीगोळी रावता आनी म्हजो एकलो 2 भावय आसात थंय. आनी पॉम्पे कॉलेजींत शिकप जाल्या उपरांत हांव निट्टे शिकलो. निट्टे इंजिनियरींग कॉलेजींत हांवें डिप्लोमा केल्लें इनिशियली 3 वर्सांचें इलेक्ट्रॉनिक्स. आनी किन्नीगोळींत जल्मल्ल्यावरूय किन्नीगोळी बारीस एक नॅचरल सोबायचो गांव. प्राकृतीक सोबाय मस्तो आसा. मस्तोण कवी, लेखक त्या गांवांतून उदेल्यात. हांव हायस्कुलांत आसतना जॉसी पिंटो किन्नीगोळी, तो म्हजो बारीस लागशिल्लो इश्ट, ताका मेळ्ळ्यान साहित्याची अभिरुची थंयतून चूप जाली. आनी निट्टे शिकल्या उपरांत हांव म्हणजे शिकप जावन हांव मुंबय गेलो. मुंबय 1-2 वर्सां काम करून उपरांत हांव गल्फाक पावलो. ओके, बरें. आतां तुमी गल्फाक पावल्यात म्हणलें तुवें. बारेण्यांत तुमी आसल्यात आनी बारेण्यांत आसतना हांव तुमकां मेळ्ळलोय आसा. हांव चिंता तुमची सुरविल्लीं साबार वर्सां तुमी गल्फांतच खर्च केल्ली. गल्फांत खंय पुरो तुमी काम केलां? सुरवेर हांव मुंबय येतावन म्हाका एका ब्रिटीश कंपनीन काम मेळ्ळें, BHS म्हणून, ब्रिटीश होम स्टोर. आनी म्हजें बॅकग्रावंड इलेक्ट्रॉनिक्स. हांवें 3 वर्सां डिप्लोमा केल्या उपरांत मागीर 1-2 वर्सांचे हांवें सॉफ्टवेअर इन्फॉर्मेटिक्स कंप्युटर एक सिंगापूरच्या कंपनींत हांवें म्हणजे आनी एक डिप्लोमा घेतलें. पूण अशें जालें की जिविताच्या गुंडेंत हांव इलेक्ट्रॉनिक्स सोडून फॅशन, रिटेल फॅशनाच्या बिझनेसाक पावलो. आनी सावदी म्हजें पयलें काम. सावदींत हांव सुमार 3 वर्सां काम केलें. म्हाका ट्रेनिंग बरें मेळ्ळें, एक्सपिरियन्स मेळ्ळें. तशें जाल्ल्यान त्याच फॅशन फिल्डांत थंयतून मुखार वचून हांव दुबय अल्फुतेम ग्रुपाक जॉयन जालो. दुबयतून म्हाका तांणी कुवेट नवें मार्क्स स्पेन्सर शोरूम ओपन जाताना म्हाका एसिस्टंट मॅनेजर जावन थंय धाडलो. थंयतून हांव कतार गेलो. कतार 9 वर्सां काम केलें ह्यात लक्झरी फॅशनांत, ह्या ब्रँडांत. ताजे उपरांत थंयतून बारेन येवन पावलो. बारेन म्हजी लास्ट गल्फांत एक 12 वर्सां हांवें बारेनांत कशिल्लें. तशें सगळें मेळयतना एक 28 वर्सां गल्फांत काम केलां. 28 years. तुमी गांवांत करसूनच्या की चडीत वर्सांत तुजी वावराची वर्सां तुवें गल्फांतच करशिल्ल्यात? खंडीत. वय. आनी बहरेनांत तुमी कॅम्बोडियाक पावल्यात? न्हय गे. हें कशें तुमचें पैन जालें?
गल्फांत 28 वर्सां काम केल्ल्या उपरांत हांव लास्टच्या निमाण्या 3 कंपनीनी हांव CEO जावन असो काम करनासलो आनी संवसाराची अत्युन्नत ब्रँड्स म्हणटात एस्काडा, तुजे क्रिश्चियन डियोर आनी असले एस्काडा, केन्झो असल्या ब्रँडांनी हांव काम केल्ल्या उपरांत म्हाका जॉर्जियो आर्मानी कंपनीन ती काम मेळ्ळें. तांचे जावन हांव थंय काम केल्या उपरांत हांवें चिंतलें सुमार वर्सां हांवें गल्फांत करशिल्ल्यान आतां हांवें कितें शिकलां गे म्हज्या जिवितांत ह्या फॅशन इंडस्ट्रींत. हांवें म्हजेंसी एक हांवें शिकल्लें दुसऱ्या मुखल्यांक पावयचें म्हणली एक आशाय म्हाका आसली आनी असल्या गांवांत म्हाका हे ट्राय करून दाखोवंक आशा आसली की खंय फॅशन जस्ट आतां वयर येवन आसा. आतां इंडियाची तुमी परगीत पळयल्यार 25 वर्सां पयलें कशें फॅशन या बिझनेस डेव्हलप जावन आसलें तसलो एक गांव सोदून आसतना म्हाका एकलो गांवचो हांगासर सुळ्ळेसो एकलो मेळ्ळो. तो म्हणालो हांगा एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, तूं येवन पळय म्हणून. तशें हांव कंबोडिया वचून 1 म्हयनो थंय हांवें करशिल्लो. सगळे मॉलांक विजीट केलें, कंपनीची विजीट केली, एक फील्ड या एक ग्राउंड स्टडी कितें म्हणटात तें पुरा केलें. तुम्ही बिझनेस विजार गेल्ल्यात गे? वय ना, इनिशियली हांवें तेन्ना टुरिस्ट विजार गेल्लो. ओके. वचून 1 म्हयनो रावून त्या वेळार हांवें फुल्ल हाजे एक तांच्या जाग्याचे एक ओवसी केलें. हांवें ताजे थंय कसले ऑपॉर्च्युनिटी आसात म्हणलें एक अंडरस्टँड करूंक समजूंक हांव शकलो आनी म्हाका कळ्ळें की हांगा खंडीत जावन म्हज्या तसल्या म्हज्या एक्सपर्टिजाक हांगा अवकाश आसा म्हणून म्हाका बघून हांव फाटीं आयलो आनी हांवें 1 वर्स काण गेलें परतून वचोंक. 1 वर्स समजतर हांवें म्हजे गल्फांत वचोंक कितें पुरा गरज आसा तें सगळें म्हजें कंपनीचें कामां हांवें काबार करन ताजे उपरांत कंपनीक सोडून हांव थंय कंबोडिया वचून सेटल जालो. ओके. आता कॅम्बोडिया म्हणटा आसतना सबार जाणांक हो गांव हो देश खंयसर आसा म्हणली माहीत आसना. कित्याक म्हळ्यार गल्फ म्हणटाना सगळ्यांक गोत आसा आनी गल्फ म्हणटाना सगळ्यांनी म्हणचे गल्फा गेल्यार तूं दुबय गेलो म्हणी म्हणून, भायर गेल्यार दुबयत, कुवेट गेल्यार दुबयत म्हणून तशें. आनी तशें आसतना कॅम्बोडिया गांव खंयसर आसा, तांची करन्सी कितें आणि थंयचो लोक खंयची भास उलयता, तांचें पॉप्युलेशन कशें, तांचें प्रजाप्रभुत्व सागी त्या देशा विशयांत एक मूळ एक गरजेची माहिती आमच्या विशयाक. खंडीत आमकां म्हळ्यार काय जाता एंटर आमी दाव्याक येवचें, लेफ्टाक येवचें. लेफ्ट गेल्यार गल्फत मेळटा. लेफ्ट इज रायट. लेफ्ट इज रायट. आमकां रायट वचून गोत्तो ना. रायट गेल्यार आमकां मस्तू गांव आसा थंय, आसियान कंट्रीज आसात, साऊथ ईस्ट पॅसिफिक कंट्रीज म्हणटात त्या कंट्रीक वचून गोत्तो ना. कंबोडियाक येवचें जाल्यार कंबोडिया साधारण 1000 वर्सां पयलें, 1.5 वर्सां पयलें तो सगळ्या साऊथ ईस्ट एशियांत वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट कंट्री. थंय खेमेर एम्पायर म्हणटात, खेमेर म्हणटात KHMER. आनी इंडियाक आनी खेमेराक मस्त संपर्क आसलो. हांगा तावन आमचे साऊथ इंडियाचे राय चोळा आनी पांड्या हे हांचे राय त्या टायमार थंय वचून तांणी थंय साम्राज्य स्थापन केल्लें. आनी हांगासो चोळा किंगडम असो राय थंय वचून थंयच्या चलये लागीं काजर जावन, राजकुमारले काजर जावन थंय तांणी हिंदू कल्चर थंय डेव्हलप केल्लें. आनी तांचे एक सिमरीप म्हणल्या जाग्यार अँकोर वॉट म्हणून एक टेम्पल आसा, तें विष्णू टेम्पल. तें 1100 वर्सां पोरणे देवस्थान, देवूळ आसा. तें वर्ल्डांत वन ऑफ द बिगेस्ट टेम्पल. ते स्क्वेअर आसून थंय पळोवंक हजारो आनी लाखांनी लोक येता. आनी सुमार शब्द तांच्या लँग्वेजींत, तांची लँग्वेज खेमेर, कंबोडियाची लँग्वेज खेमेर. खेमेर लँग्वेज संस्कृत आनी पाली भाशेचें मिश्रण. आनी तांच्या लँग्वेजींत आमचे सुमार शब्द आसात. कन्या म्हळ्यार स्त्री, आमी ते सेम म्हणटात. तांणी म्हयन्यांक आपोवचे मेष वृषभ मिथुन, आमी कशें आपयता तशेंच. धर्म खंयचो? रिलिजन? बुद्धिझम. आतां बुद्धिस्ट एकच धर्म आसो की दुसरो? 90% बुद्धिस्ट, पूण ते फॉलो करनात सगळे. मागीर एक 5 to 6% क्रिश्चन आसात, मागीर एक 2-3% मुस्लीम आसात. पूण बुद्धिस्ट जाल्ल्यान तांचे बुद्धिझम तातूंत 2 वर्गाचे बुद्धिझम आसात. तांचे चायनीज टायपाचे बुद्धिझम, हांगा नेपाळांत आनी इंडियान फॉलो करता ते इल्ले दुसऱ्या टायपाचे. पूण कंबोडिया गांव सादारण कर्नाटक आनी महाराष्ट्र सांगता गेल्यार केदो व्हड जाय तितले व्हडले आसा विस्तीर्ण. आनी तांचे करन्सी रियाल्स, RIYALS, रियाल्स. सेम सौदी रियाल. सेम तांणी रियाल म्हण आपोवचे. पूण थंय डॉलर चलता, डॉलर चालतीर आसा. म्हळ्यार डॉलर पेमेंट करीत बँक अकाउंट तुवें डॉलर ओपन करीत. कंबोडिया एक प्रजाप्रभुत्व म्हणटात, पूण म्हज्या लेकार ते 100% प्रजाप्रभुत्व न्हय. कित्याक म्हळ्यार
एकच फॅमिली प्रायम मिनिस्टर जावन कंटिन्यू जावन आसा लास्ट 20 वर्सां जावन. 1979 कंबोडिया एक बारी व्हडले एक अनाहुत थंय जाले, अनर्थ जाले. सुमार 1.5 मिलियन लोक थंय मारले, दिवशी मारले. कित्याक म्हळ्यार कॅमरोज म्हणून एक कम्युनिस्ट पार्टी थंय आयली आनी कोण बुद्धवंत म्हळ्यार कोण इवन स्पेक्स ग्लास दवरतात की ते बुद्धवंत म्हणून तांकांय मारले. म्हळ्यार तांकां लॉयर नाकात, डॉक्टर नाकात, तांकां शिकपी नाकात, बरे येणार नाकात. ताणें सगळ्यांक मारून ते एक एग्रीकल्चरल इकॉनॉमी करचे म्हणून ताणें 1 वर्स ते रूल चलयले. हे 1979 78 to 79 1 वर्स तांणी येन थंय घडले. ते मॅसेकेर ताका कितें म्हणटात ते बारी व्हडले एक अनाहुत थंय जाले आनी ताजे वरवीं सगळो लोक पनोम पेन म्हळ्यार सिटी ती कॅपिटल थंय तो सगळो लोक भायर गेल्लो आनी तो पुरो लोक ते सगळे सिटी खाली करून तांणी आसल्यांक मारून आतां ते म्युझियम आसा थंय तांचे कट्टे कितें मल्ल्यांचे आसा थंय दवरलां. तशें तें जाल्ल्यान ती कंट्री फाटीं पावली, एक 50 वर्सां फाटीं गेली. ताजे पयलीं ती फ्रेंच कॉलोनी जावन आसली. ओके वय आनी ते राय आसलो, किंगडम आसले. पूण ताजे उपरांत तांणी इतलें डेव्हलप केलें की लास्ट 20 वर्सांनी ती कंट्री नाव इट्स वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोईंग इकॉनॉमी इन द साऊथ ईस्ट एशिया, या एशिया रिजनान. 6.4 6.7 मुसरा इंडिया तितले इकॉनॉमी तांची ग्रो जावन आसा. प्रायम मिनिस्टर आनी मिनिस्टरियल आसात. लोक बारी सादो, बारी मोगाळ, पूण तांकां ती एक कावजिणी ती एक 30-40 वर्सां आदीं गेल्ली ती कावजिणी आतांय आसा. कित्याक म्हळ्यार तांचे ते एन्सेस्टर तांचे आयल्या म्हळ्यार तांकां रातीं कोण येवन खंयच्या टायमार मारता म्हणून गोत्तू नासलें आनी मिलियन्स लोक मरत आसतना मॅसेकर धर्मान ते भे तांकां आतां एक नवो मनीस येवन उलयल्यार ते कावजेतात, भियेतात, या धांवतात. कितलो लोक मेल्लो म्हळ्यार 1.5-1.6 मिलियन लोक. आतांचे पॉप्युलेशन 17 मिलियन. ताजे उपरांत ते सिव्हिल वॉर आसले मोदे. पूण आतां लास्ट 20 वर्सां तो बरें इम्प्रुवमेंट जालां. बिझनेस चलोवन आसा. मस्त युरोपाच्यो आनी भायल्यो कंपनी येवन आसात. इंडियाच्यो कंपनी की आतां ऑपॉर्च्युनिटी आसा येवन आसा. कोरियन, जॅपनीज कंपनी आसात. लोक मस्त बरो, मस्त हांसून उलयता, हेल्पफूल मनीस, क्रायम ना आनी तुका बिझनेसाक आतां गव्हर्मेंट मस्त सपोर्ट दिवन आसा. नवे नवे बिझनेस हाडचें जाल्यार ते ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी लोकां कडेन आतां म्हळ्यार ते बिझनेस इम्प्रूव जाल्ल्यान पयशे येवन आसात. तशें इकॉनॉमी बरी चलोवन आसा. सो ही कंट्री आतां त्या एरियांत सगळ्यांक बारी एक पसंद जाल्ली कंट्री. व्हिएतनाम कशें ग्रो जालें की लास्ट 10 वर्सांनी यें तशेंच ग्रो जावना. नेक्स्ट 5-6 वर्सां भितर कंबोडिया विल बी वन ऑफ द मोस्ट सॉर्ट आफ्टर कंट्री म्हणटा तशें जावचे चान्सेस आसा. ओके म्हळ्यार तुमी म्हळें कंबोडिया आतां फास्टेस्ट ग्रोईंग इकॉनॉमी म्हणून. आतां सुरवेर हांवें सांगिल्ले बरी कंबोडिया आदल्या 2 वर्सांनी सबार पाड विशयांत खबरेक आयिल्ले. कित्याक म्हळ्यार आमच्याच भारताचो सबार लोक कामाच्या सोदनेर थंयसर वचून जॉब स्कॅमाक वळख जाल्ले. खंडीत. आनी हांवें बिझनेस लायन वेबसायटार वाचलेल्या प्रकार सुमार भारताचे 5,000 लोक थंयसर जॉब स्कॅमाक वळख जावन तांकां थंयसर फेक आयडी दिवन तांणी चेडवांच्या रोलार थंयसर परखी स्त्रिया सांगता, चेडवां सांगता, सळवळ करन तांकां आपूण चेडूच उलयता म्हणल्या भशेन तांकां स्कॅम करन. तशें केल्या उपरांत तांकां तांचेर संपर्क आसना. तांच्या सिनियर ऑफिसर्स तांचे कॉन्टॅक्ट टेक ओव्हर करतात आनी तांचे पयशे पळोवतात आनी सुमार 500 करोड पयशे तांणी आमच्याच भारतीय लोकांक स्कॅम करन तांणी लुटल्यात ते वेबसायट सांगता. तर इतलें पुरो जाताना तांचो सरकार कितें करना आसा, कित्याक आनी आमचो सरकार कितें करना आसा. पळय अँटनी, तो 2 या 3 वेगवेगळे विशय आटोपून आसात ह्या सगळ्या स्कॅमान. कित्याक म्हळ्यार हांगा तावन आमी पळयतना हे स्कॅम कशें घडले, कशें घडूंक अवकाश मेळ्ळो, या हे करतना कोणाक कळोवना गे म्हणून. विशय कितें म्हळ्यार हे स्कॅम सेंटर म्हणून सडावत हे जावचे आमच्या चायना या दुसऱ्या तळल्या भागाच्या देशांनी आनी आफ्रिकन नाही आफ्रिकन आसात पण चायनीज कंपनी आसात. तांणी कालें करचें म्हळ्यार व्हडले व्हडले सेंटर रेडी करन, 4-5 फ्लोरांचे व्हडली व्हडली बिल्डिंगां करन, ताजे भितर यांनी कॅबिनां करन स्कॅम सेंटर केल्यात. आनी त्या स्कॅम सेंटरांत संवसाराच्या सगळ्या लोकांक ते लुटतात. तांतू स्कॅम फकत ह्या चलयेच्या नांवार फोन करून ते मात्र न्ही, ऑनलायन गेमिंग आसा, ऑनलायन गॅम्बलिंगाचें करतात, ऑनलायन तुझे क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्डाचे फ्रॉड आसा. हे एक म्हळ्यार फुल फ्लेज्ड एक बिझनेस बरी थंय चलोवन आसात. आनी चलोवन आसले
व्हडले व्हडले माफियाचे आनी व्हडले व्हडले मनीस हांकां कुमोवक दिवन थोडे लोकल तांकां एक सपोर्ट दिवन आसात नाजाल्यार हें चलोवंक साथ दिना. आतां ओके हें जावन आसा हें जावन थंय जाता थायलंडांत जाता पूण विशय कितें म्हळ्यार हांगा तो आमचे हेचे यंगस्टर लोक कितेंच चिंती नासतना कितेंच तांच्या हेच्या कामाच्या विशयान व्हेरीफाय करिनासतना वेतात. फर्स्ट तुका कळा जे तुका एका कंपनींत खंय काम दितना तुका टुरिस्ट विजार आपण व्हरना. तुमकां आपण व्हरचें कंपनी विजार या कंपनीचे एग्रीमेंट या कॉन्ट्रॅक्ट आसा की म्हणून फर्स्ट पळयचें आमी. कोणी एकलो फोन करून सांगता तुका अशें जॉब आसा तुका इतलो सांबाळ मेळटा तितलो सांबाळ मेळटा म्हणून आपण वेल्ल्या कुडले तुवें खंयचेंच व्हेरीफाय करनासतना वचून वचो. सगळें हें स्कॅम जावचें कितें म्हळ्यार हांव कितें सांगता म्हळ्यार हांवें सुमार एक 4 जाणांक हांवेंच कुमक करून थंय भायर काडला इंडियानाक. इवन जे आर लोबोन तांणी म्हाका एकटी फोन करून हांगासो आमचो गटासो म्हणून दिसता चिकमंगळूरचो एकलो चलो आमचो मँगलोर फसल्लो. ताणें म्हाका फोन करून तांचे कडेन उलोवन एम्बेसी थ्रू आमी कॉन्टॅक्ट करून ताका भायर काडले. ते एनडीटीव्हीर समज आयला आनी कोण आमकां कॉन्टॅक्ट करता वळख आसा तांकां आमी कितें हेल्प करूंक जाता पळय सड्ड आमकां भितर वचूंक जायना. आमकां हेल्प जाता कितें म्हळ्यार आमचो बिझनेस पार्टनर तांचो लोकल मिनिस्टर तें जाल्ल्यान इल्लें हेल्प करूंक आमकां साथ जाता भितर वचून उलोवंक जाता. आनी सगळे आनी येवचे थायलंडाच्या वाटेर येवचे तांकां फर्स्ट थायलंडाची तिकेट काडटात थायलंडाची विजा काडटात तेन्ना म्हणसर कंबोडियाची विजा ना. ताज्या उपरांत थंय तावन कंबोडियाचे लँड बॉर्डरार तांकां कंबोडिया ऑन अरायवल विजा काडून कंबोडिया भितर सोडटात. भितर सोडल्या कुडले तांकां त्या स्कॅम सेंटर व्हरतात तांचो पासपोर्ट काडयतात तांचे पुरो डॉक्युमेंट्स काडयतात तांकां भितर सोडटात. तांकां तें जैला बरी. हे कंप्लीट ह्युमन ट्रॅफिकिंग कंप्लीट 100%. आनी ह्युमन ट्रॅफिकिंग यू कॅन सेन्स इट द मोमेंट समबडी आस्क यू टू डू. कित्याक म्हळ्यार तुका एकलो काम दिता तुका हांगा वचून वतना तुजे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट ना एग्रीमेंट ना विजा ना दुसऱ्या कंट्रीचे तिकेट म्हणटना तुका तितलें समजाचें. आनी ते गुत्तसोनी आमचे यंगस्टर त्या आशेक वचून थंय अंतू पडटाना म्हाका बारी बेजार जाता. आतां एकलो आमचो मँगलोरचो एकलो आसा हांव नांव सांगना आतां तो म्हज्या टचार आसा. तो म्हणालो आतां ओके हांव इल्लो समा आसा हांव तुका प्रॉब्लेम जाल्यार सांगता म्हणालो. आतां सुमार एक 15 दिसां पयल्यांची जाल्ली गजाल. आमचो तो मँगलोरचो भाव. पूण हें जाताना देखून हांवें सांगचें एक आमी व्हेरीफाय करून वचना थंय गेल्या उपरांत आमी होता. आनी आमकां मात न्ही हे बांगलादेशी आसात थंय फिलिपिनो आसात म्यानमाराचे आसात श्रीलंकान आसात मस्त जण भितर देखून अंतू थोडे टॉप इन्फ्लुएन्शियल ऑफिसरी आसात थोडे लोकल तंतू मेळून आसात. पूण आतां गव्हर्मेंटान इतलें क्रॅकडावन केलां गे आतां तुका इवन एअरपोर्टान तुवें कंबोडिया वेता तुवें तिकेट काडटना तुका 15 सवालां करतात तुका इमिग्रेशनान सोडनात. कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयलां लास्ट टायम जावन. आनी तांतू बोर्ड घाला तें कंबोडिया आसा जाल्यार तुमी हांगा येवन उलयचें म्हणून. सो ते व्हेरीफाय आतां व्हेरीफाय करना आमच्या इंडियन गव्हर्मेंटान म्हळ्यार आतां आमचो गव्हर्मेंट जागेला मस्त हे विशय जावन हांव चिंता अशें जाता आसतना आनी सगळ्यांक इमिग्रेशन चॅक करचें करेक्ट. ते आतां ते इल्ले टफ करनासात. आनी इवन थंय टुरिस्ट विजा इंडियाना काडटना ते इल्ले टफ करनासात ते क्वेश्चन करनासात. कित्याक म्हळ्यार इंडियाच्या एम्बेसीनी थंय मस्त हेल्प केला. त्या इंडियाच्या आतांचो एम्बेसिडर आमचो नॉर्थ इस्टाचो मिझोरामचो आनी थंय एकलो फर्स्ट सेक्रेटरी आसा आमचो केरळाचो अब्राहम म्हणून तो म्हाका बारी लागशिलो. तो म्हळ्यार आमी मिसाक तो कॅथलीक तशें जाल्यार मिसाक आमी सांगता वेता. आनी ताणें मस्त जाणांक हेल्प केला. तशें जाल्ल्यान आतां हे इल्ले कंट्रोलर आयला म्हूण येत पूण कंप्लीट एंड जावना आनी आसा. देखून हांवें रिक्वेस्ट करचें तुमकां कोणाक असले ऑफर कंबोडिया तुमकां काम दिता तुमकां आयटीन काम दिता तुमकां इतलो सांबाळ म्हणटा जाल्यार फर्स्ट हें पुरो चॅक करा. या तुमकां कांय डावट आसा जाल्यार कंपनीचे तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करियेत. हांव जाय जाल्यार म्हजे तांचे नंबर तुमकां दिता म्हाका कॉन्टॅक्ट करून हांव व्हेरीफाय करून हांव खंडीत सांगता हांगा तुका ह्या कंपनीक वशीर या वचून हय खंडीत. कित्याक म्हळ्यार हांवें वाचल्या प्रकार बार जाणांक डेटा ऑपरेटर म्हूण सांगून थंयसर आपूण व्हरनो थंयसर मागीर तांकां सांपडावन असले केल्या सायबर स्कॅम करच्या कामान तांकां इन्वॉल्व करना. सुमार 15 तावन 17 वरां म्हणूसर तांकां काम करोवन आनी तांच्या कुटुंबाक जावन दी कोणाकी बायलो संपर्क नासले बरी तांकां स्लेव्सा बरी थंयसर ट्रीट करना. थंयसर संपडोन आसात थंयसर रावंक न्ही आनी तांचे काम करचें तें काम तांकां पसंद येचें न्ही. पूण खरी नासल्यार तांकां पोटाक दिनात की थंयसर रावची वेवस्था ना तांकां आनी तांकां एसआल्टी करतात मारोगी मारतात. कित्याक म्हळ्यार थंय तुका कसलेंच हक्क ना भितर गेल्या उपरांत. देखून असं जाल्यार हाका संपडा नासतना रावचें इल्लें जावचें करचें बरी पयल्याच खंडीत. आनी हांव दिता हें कॅम्बोडिया मात्र न्ही तुमकां खंयच्याय कामाच्या सोदनेर तुमी गल्फाक जावन दी खंयच्याच गांवाक येता जाल्यार तुमकां मेळलेलें तें काम
तुमकां मेळलेली ती जॉब विजा सारखी आसा की जर तर तूं गरज पडल्यार तुम्ही एम्बेसीत जावन हेल्प घेवं येता खंडित वा त्या गांवांत काम करनासच्या आमच्या कोंकणी समुदायाच्या असोसिएशनाची हेल्प तुम्ही घेवं येता खंडित पूण सारखी माहीत नासतना थोडे फावटी ट्युरिस्ट विजार व्हिजिट विजार वचोन आपणाक काम दिता म्हणून सांगून थंयसर सांपडोवन उपरांत तुम्ही हेल्पलेस जावच्या की सारखें व्हेरीफाय करना हेचें बरें एक म्हजे अभिप्राय खंडित खंडित एंटनी 100%. कित्याक म्हळ्यार ते तातूंत तुजो टायम वेस्ट आनी तुका हे मात्र न्ही मस्त जण मेंटली हॅरास जातात डिप्रेशनाक गेल्ले आसात कित्याक म्हळ्यार तांचे त्या भितर रावन ते चिंतनातल्या एका सिच्युएशनात वचून मस्त जण मस्त तांचे मेंटल पीस होगडायल्ले आसात कित्याक म्हळ्यार हांव मेळ्ळा तांकां आनी हांवें पळयलां. बरें आतां कॅम्बोडियांत तरणाट्यांक म्हळ्यार जेन्युइन जावन कामाच्या सोदून येतल्यांक कसल्या शेतांत थंयसर कामां मेळोवंक साद आसा सरकारी शेतांत थंयसर कामां मेळोवंक साद आसा की सरकारी शेतांत मेळना म्हणना खंडीत मेळटात. कळ्ळें कंबोडियाचे मेन बिझनेस एग्रीकल्चर सेकंड बिगेस्ट इकॉनॉमी इज टेक्सटायल मॅन्युफॅक्चरिंग म्हळ्यार वस्तुरां मॅन्युफॅक्चर करचे आनी गार्मेंट्स मॅन्युफॅक्चरिंग ताजे उपरांत IT क्षेत्र एग्रीकल्चर सेक्टरांत हांगा एग्रीकल्चरांत डिग्री या डिप्लोमा जावन एग्रीकल्चरल मॅन्युफॅक्चरर फूड प्रोसेसिंग या मॉडर्न टेक्नॉलॉजी यूज करून एग्रीकल्चरल वेवसाय करच्यांक बारीच अवकाश आसा. तशें कोणी इंजिनियर फॉर एक्झाम्पल फिशरीज कॉलेज या तल्या कॉलेजींनी या एग्रीकल्चर कॉलेजींनी काम केल्यार बरो अवकाश आसा. दुसरें टेक्सटायल इंडस्ट्री गार्मेंट इंडस्ट्रींत या फॅशनांत काम करणं क्वालिटी कंट्रोल या तसल्या मॅन्युफॅक्चरिंग सेक्टरांत इंजिनियरिंग या दुसरें केल्ल्या अवकाश आसा. आनी तिसरें आसा थंय टुरिझम सेक्टर एक आनी IT सेक्टर. IT सेक्टरांत आतां कितें म्हळ्यार थंय बँकिंग रिव्होल्युशन जावन आसा IT रिव्होल्युशन जावन आसा डेटा सेंटर स्टोरेज सेंटर क्लाउड स्टोरेज हाका मस्त ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी डिजिटल मार्केटिंग IT ह्या क्षेत्रांनी तुमचे जरी तुमकां परिणत आसा जाल्यार या तुमकां एज्युकेशन आसा जाल्यार तुमी थंय ट्राय करा. बरे अवकाश आसा बरो जागो बरी कंट्री तुमकां मॉडर्न फेसिलिटीज पुरो आसात आनी डॉलरांत पेमेंट ताज्या उपरांत थंय लायफ वर्क आनी लायफ बॅलन्स बरें आसा. सकाळीं 8 पावन सांजे 5 मुसर मात कामां 5 वरां उपरांत कोणी काम करना सगळे तांकां कितें तांचें एंटरटेनमेंट आसा भायर वेतात थंय बीचेस आसात माउंटन्स आसात आनी तुमकां प्रकृतीचे उदक या न्हंय तशें पळोवचें जाल्यार बारीक 3 मेन न्हंयो आसात चायना टावन आयिल्ल्यो न्हंयो हांगा दर्याक सरवतात. तशें जाल्यार पुरा हें सगळें बरें लायफ करूंक यंगस्टरांक पुरो अवकाश आसा. टुरिझम सेक्टर आतां आनी एक आतां येवन आसा. टुरिझम सेक्टरांत थंय हांगा टावन लोकांक टुरिझमाक व्हरचें या टुरिस्ट सर्विसीस दिवचे तल्या सेक्टरांत या गायड्स जावन हें करचें ताकाय बरो अवकाश आतां आसा हें करचें जाल्यार. तितलें मात्र न्ही जर तुमकां एक स्व उद्यम करचें जाल्यार अवकाश आसा म्हणून हांव अपेक्षित. बरें आतां तुमी थंयसर एक उद्यम सुरू केला न्ही तुम्ही गल्फांत तुम्ही काम करनासल्यात थंयसर तुमी CEO जावन आसल्यात पूण तुमचें उद्यम तुम्ही गल्फांत चलोवन नासल्यात न्ही तुम्ही पयले फावटी तुम्ही कॅम्बोडिया त्या देशाक वचून थंयसर तुम्ही स्व उद्यम चलोवन आसात सांगत तसं तुम्ही एक CEO जावन आसात की सांगत एका कंपनीत तुम्ही CEO आनी एक कडेन तुम्ही ब्रँड कन्सल्टंट जावन आसात न्ही सवा ब्रँड्स तुम्ही इंगड कंपनी तुम्ही इंट्रोड्यूस करतात. यू आर अ मिडल मॅन बिटवीन दोज हू आर कोण फ्रँचायझी घेवंक आश येतात इन्व्हेस्टर आनी ब्रँड तांच्या मध्ये त्या विशयांत इल्लेशें सांगितली कशें. ओके या फॅशन इंडस्ट्रीन कितें चलता म्हळ्यार आतां कोणी इन्व्हेस्टर या कोण एक मॉलांत ताका एक नवें ब्रँडाची आलोचना आसा जाल्यार ताणें ह्या ब्रँडाक एप्रोच करचें पडटा. खंयचे ब्रँड जायचे म्हळ्यार आतां वस्तुराचे या तुवें ज्वेलरी जावंक पुरो एक्सेसरी जावंक पुरो तुका खंयच्या टायपाचे ब्रँड मेन्स गी लेडीज गी किड्स गी म्हणून पयलें डिसायड कर न्ही या तांकां एक रिटेल बिझनेस स्टार्ट करचे आशा आसा जाल्यार तांकां आमी कुमोग करचें कित्याक म्हळ्यार तांकां माहीत आसना आनी थोड्या ब्रँडा कडेन तांकां निगोशिएट करूंक गत आसना ती ब्रँडांचे रिक्वायरमेंट काले म्हूण कळीत आसना. तशें आमची कंपनी कालें करता कित्याक म्हळ्यार म्हजी 28 वर्सां ह्याच फिल्डांत आसल्यान हांव युरोपांतल्या तशेंच कॅनडा तशें ऑस्ट्रेलियांतल्या मस्त ब्रँडां कडेन बारीस निकट संपर्क दवरून आसा तांच्या कडेन म्हाका सळावळ आसा.
आमची कंपनी कितें करता म्हळ्यार जर तर कोणाक एक नवे ब्रँड हाडची आलोचना आसा जाल्यार कंबोडियाक या व्हिएटनामाक या लाओस नेबरिंग कंट्री आमी ह्या ब्रँडांक अप्रोच करून तांच्या खातीर एक आमी केस स्टडी प्रेझेंटेशन रेडी करता ह्या इन्व्हेस्टरा विशीं माहिती प्लस आमी कितें म्हळ्यार हे ब्रँड इसारले फुडले ब्रँड दिनात ते इल्ले तांचे बॅकग्राऊंड चेक आनी करतात तशें तांकां त्या वेळार आमी सपोर्ट करता कित्याक म्हळ्यार ह्या कंपनी लागीं इन्व्हेस्टर लागीं आमी 6 म्हयने 1 वर्स तांकां आमी सपोर्ट दिता म्हणून तांकां आमी भरोसो दिता तशें त्या ब्रँडांक ते जाल्यार गॅरंटी जाता की ओके हे आमचे ब्रँड बऱ्या तरान हे ते प्रमोट करतात म्हणून आनी ते ब्रँड हाडिल्ले उपरांत तांकां ते शॉप फिटींग म्हळ्यार तांचे ते शोरूम तांच्या ब्रँडाच्या गायडलायन्स प्रकार करचे पडटा ताका मस्त टेक्निकल नॉलेज जाय पडटा ते आमी तांकां हेल्प करता ताजे उपरांत ऑपरेशन्स मॅनेजमेंट म्हळ्यार एक ब्रँड कशें चलोवचें कशें प्रमोट करचें कशें मार्केटिंग करचें ब्रँड बिल्डिंग म्हणून आसा आतां एक नवे ब्रँड ह्या कंट्रीक येताना लोकांक ताची वळख आसना ते कशें बिल्ड करचें लोकांचें इंट्रस्ट कशें हाडचें लोकांक कशें त्या मॉला भितर हाडचें म्हणल्या विशयी आमी तांकां सपोर्ट हेल्प दिता ताजे उपरांत मेन अशें ब्रँडिंगांत मर्चंडायझींग आनी बायींग म्हणून म्हळ्यार परचेस करचें वस्तू ह्या एका वर्सा 4 सीझन आसात स्प्रिंग समर ऑटम विंटर म्हणून त्या 4 सीझनाक आमी कशें बाय करचें कितल्या मापान बाय करचें खंयचे आयटम बाय करचे आनी कितलें ताजें प्रायसींग कशें दवरचें ह्या विशयांत आमी तांकां सपोर्ट करता कित्याक म्हळ्यार तें व्हेरी इम्पॉर्टंट तुवें समा वस्तू समा क्वॉन्टिटीन काडना जाल्यार तुजें लॉस जाता समा प्रायस ना जाल्यार तुका लॉस जाता चड काडल्यारूय लॉस जाता उणें काडल्यारूय लॉस जाता तशें ते एक बॅलन्स मेंटेन करचें आमी तांकां सपोर्ट दिता मागीर इतर विशय म्हळ्यार फायनान्स रिटेल फायनान्स म्हणून आसा आनी वेअर हावसिंग आनी स्टॉक मॅनेजमेंट म्हणून आसा ते स्टॉक मॅनेजमेंट आमी तांकां कुमक करून त्या ब्रँडाक आमी पोसता आनी वयर हाडटा आनी अशें सादारण आमी आतां एक 7 ब्रँड हांवें सांगिल्ले प्रकार 7 ब्रँड ऑलरेडी इंट्रोड्यूस केल्यात कंबोडियान बरें आतां साबार जण आमच्याच गांवांचो उद्यम आरंभ करूंक भियेतात तशें आसतना तुमी एका परक गांवांक एका परकी देशाक वचून थंयसर उद्यम चलोवन तुमी यशस्वी फावंडर आसा म्हणसना खंडीत जावन तुमी साबारांक प्रेरणा म्हण येता पूण हांगासर तुमचे एक सवाल कितें म्हळ्यार आज साबार जण कामाच्या सोदण्यार परगांवाक वेतात फाटल्या दिसांनी व्हॉट्सअपार एक पोस्ट व्हायरल जाल्लो आमचो कोडयाळ गांव माथेरानचो गांव जाती आसा असलीं भुरगीं पुरा गल्फांत युरोपाक थंयसर वावराक वेतात आनी भुरग्यांक इतलें पुरा शिकप दिवन पुरा करना उपरांत साबार पोवटी तांणी ओल्ड एज आश्रमांत आसचें पडटा अशें एक व्हॉट्सअप पोस्ट व्हायरल जाल्लो आसा हाका आमी ब्रेन ड्रेन म्हणटा हाकाक साबार कारण आसात कित्याक म्हळ्यार हांगासर काम केल्यार काम आसल्यार सारको तो भाग हांगासर मेळना आनी अशें आसतना हो समस्या परिहार करूंक सरकारान कसली मेठां काडची गरज आसा पळय अंतू सरकाराचें एक खंडीत आसा सरकारान मेटा म्हळ्यार सरकारान जॉब क्रिएशन करचें पडटा या ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएशन करचें पडटा पूण आतांचे जॉब क्रिएशन असो तुमी एक कंपॅरिजन केल्यार जॉब क्रिएशन आनी जॉब सीकर्स मस्त तफावत आसा म्हळ्यार जॉब क्रिएशन मस्त लो जावन आसा जॉब सीकर्स मस्त चड जावन आसात हजारांनी लाखांनी लोक इंजिनियरिंग कॉलेज मेडिकलांत वचून या लॉ फर्मांत वचून या बिझनेस स्कुलांत वचून भायर येवन आसात हाका एक सोल्युशन कितें म्हळ्यार म्हज्या प्रकार म्हाका कितें जाणवाय आसात न्हू ते लिमिटेड नॉलेजीचेर हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार खंय तुका जॉब क्रिएशन ना सो यू हॅव टू क्रिएट युअर ओन जॉब म्हळ्यार एंटरप्रेन्युअरशीप ह्या स्व उद्यमाक एक मस्त अवकाश आसा आनी हे हांवें इवन कंबोडियान ती मस्त पळयलां थंयचे यंगस्टरांत 60 to 70% ते इस्कॉलाक वेतात कॉलेजीक वेतात पूण तांचे एक ल्हान कालेक उद्यम आसा जावं दी IT जावं दी एक ल्हान कॅफे जावं दी या ल्हान एक सर्वीस सेंटर बरी ते करून मस्त जाण ह्या यंगस्टरांक हांवें 2-3 कामां करचीं पळयल्यात आनी ते एन्जॉय करचें तांचे पर्सनल लायफ एंटरटेनमेंट करचें ते करतात पूण हे हांगा आमच्या स्पेशली मँगलोरियन कल्चर हांवें म्हणचें जाल्यार आमकां ते एंटरप्रेन्युअरशीप ह्या स्व उद्यमाची आशा मस्त उणी मस्त वचना आतां येवन आसात इल्ले पूण इन कंपॅरिजन 90% लोक खंय कामां वचून सेटल जायचे एक भायल्या गांवांत युरोपांत या गल्फांत स्व उद्यम करची अभिलाषा मस्त उणी आसा आनी हाका कारण कितें म्हळ्यार इवन आमचे एज्युकेशन सिस्टम या आमच्या घरा या सगळ्यांक म्हणजे इंजिनियरिंग करून एका बऱ्या कंपनीन जॉईन जायचे रे टॉप कंपनी आसा जे म्हळ्यार एंत मेंटॅलिटी ल्हानता कंपनी स्टार्ट करी रे म्हण सांगतले कोणी सांगना तुजे पूण तुका आडायतात ताका पयशे घालनाका ते घाल्यार तूं तुका सपोर्ट दिवचे कोणी ना
पूण हांगा आनी सपोर्ट दिवचे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूटी मस्त उण्या आता आमचे थोडे क्रिस्तांव रचना या तले पुरा आता त्या विशयान थोडी मेटां काड नासात पूण हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार तुम्ही जर तर यशस्वी जावंक आशेतात एक प्लॅन करा एक बिझनेस स्टडी करा तुमच्या काळजान तुमकां कितें बघता हांवें अशें करचें म्हण त्या विशयान इल्लें स्टडी करून 4 जाणांची माहित काडून कोणाकी एकल्याक मेंटॉर जावन काण घेवन हांचे कडेन काडून स्व उद्यम केल्यार खंडीत यशस्वी आसा सर तुम्ही सांगले कोणाक एक मेंटर जावन काणयोन म्हणून अशें तुम्ही सांगता आसतना म्हाका ओडच येता म्हजो आदलो एपिसोड स्व उद्यमा विशयान हांवें केल्लो सेझरी कॅटरिंग हांगा सेझरी तांच्या विशयान ती एक एपिसोड हांवें केल्लो आणि तो म्हजो एपिसोड पळोवन एकल्या विवरान कमेंट केल्लो आसा हांव मस्त प्रभावित जालो म्हाका प्रेरण लाभलें दयकरन तुमचे म्हळ्यार त्या कॅटरिंगरांचे नंबर म्हाका दिवयेत गी म्हाका म्हजे बिझनेस प्लान तुमचे लागीं डिस्कस करूंक हांव आशेता अशें म्हणून एका विवरान सांगलेलें आसा आनी म्हाका मस्त खुशी जाली म्हजो एक एपिसोड कोणा एकल्याक एक स्वावद्यम स्थापन प्रेरण जालें म्हणून सांगलें आनी तुमी म्हणटात कोणाक एक मेंटर घेवन मुखार सरचे खंडीत जावन स्वावद्यम करय तर कोणाचें एक प्रेरण गायडन्स गरजेचें वय कितें म्हळ्यार मेंटर कितें म्हळ्यार तुका कांय गुत्तू ना ताणें सांगचें म्हणनी पूण मेंटर आता हांवें म्हज्या लायफांत हांव कितें सक्सेस जोडलां जाल्यार थोड्या मापांनी पूण हांव मस्तुपटी पडलां कितें म्हळ्यार तें कोणाक दिसना तें पडुल्लें सलवल्लें कोणाक कळीत ना सक्सेस मात दिसता पूण एकलो मेंटर मनीस असली सुखी कर्ण शिकोवन आयला तो हुशार म्हणून न्ही सुखी कर्ण पडोवन मागीर शिकून वयर आयला आनी ते तुमकां इल्ले शॉर्टकट सांगतात कितें म्हळ्यार तूं एक 5 वर्सां तुका एक सक्सेस जावंक आसा जाल्यार तुका एक मेंटराक धरची जाल्यार तुका 2 वर्सां 3 वर्सांनी त्या पावंडा पावयेत कितें म्हळ्यार मेंटराचें गायडन्स थोडे फावटी आमकां थोडे विशय कळीत आसात पूण हे समागी न्ही म्हणून आमकां कन्फ्युजन आसता हर एकी आमी तर सुखी कर्ण शिकून मुखार वयचें तर एक लायफ पावचें ना पूण दुसऱ्यांच्या सुखीत हांव शिकल्यानंतर आमकां थोडे फावटी सोलोवनी हाडून थोड्या मटाक तरी खंडीत साध्य आसा आनी हांवें म्हणजे हर एका यंगस्टरान एक मेंटर म्हणून कोणी जायत तुमच्या फॅमिली भितर जावन या तुमच्या वाड्यांत या भायलो कोणी मेंटर म्हणून काणया तुमकां मस्त तांतू सक्सेसाक मस्त सार्थकता मेळोवंक खंडीत साथ जातलें ओके म्हजें 100% गॅरंटी ओके बरें सर आता आमच्या ह्या एपिसोडांत कोणाक तरी प्रेरण लाभलें तर स्वावद्यम स्थापन करून खंडीत जावन म्हजे एपिसोड सक्सेस जालो असो म्हणून फाती येता 100%. आणि आता तुमच्या बिझनेसच्या विशयान आमी येदो सर बसबास केली आता तुम्ही एक कोंकणी साहिती तुम्ही एक कोंकणी कवी बरयणार 300 वयर तुम्ही कवानां बरयलेली आसात आणि एक बुका रुपार तुम्ही प्रगट केलेलोय आसा त्या बुकाचो नांव कितें निधन पडलो गांव आसा म्हज्या लागीं हांव चिंता खंडीत जावन आमचो तुम्ही मांगलोर गांवा विशयांत बरयल्लो की निधन पडलो एक्चुअली बरयल्लो म्हणजे किन्नीगोळे गांव विशयांत किन्नीगोळे गांव विशयांत निधन पडलो गांव म्हळ्यार तो तुजो गांव निधनूच आसलो पूण हांव चिंता स्वावद्यमा विशयांत आमचो गांव आणखी निधनता साम दिसता खंडीत आनी ताका आनी ह्या टायमार ताका जागोवची मस्त गरज आसा आनी तुवें हे एपिसोड करून तूं आतां कितें सेझारी कॅटरार या हांव या म्हज्या की अचीव केल्ले दुसऱ्याक कोणाक आपोवन तूं करनासाय तें बारीक बरें काम करनासाय कित्याक म्हळ्यार आमकां तुका तसा ल्हान आसतना घरा आवय 4 कुल्याक मार उठनात उठ रे सकाळी जालें म्हण तशें आमकां जायचे थोडे एक 4 तपणां पडल्यार मात्र आमी उठ्ठा ओके बरें आतां तुवें 300 कवानां बरयलें तुका कवानां म्हळ्यार कशें हांव लिटरेचर स्टुडंट हांव एक्चुअली मास्टर्स इन इंग्लिश लिटरेचर व्हेरी गुड सो वर्ड्सवर्थ म्हणटा पोएट्री इज अ स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पॉवरफुल फिलिंग्स रिकलेक्टेड अँड ट्रँक्विलिटी म्हणून तशें म्हळ्यार कवानां म्हण सांगल्यार ते एक तुका प्रेरण लाभून तुका बरोवन तुजी भोगणां बरोवन आयलेल्या वेळार तूं लेखणी हाता घेवन बरोवचें आनी उपरांत एक शांत वातावरणांत ताका एक बरें रूप दिवचें म्हणून आमी कोंकणींत एक वर्ड्सवर्थान सांगलें सांगचें तर बारी सपुरबायची उतरां वय तर तुमचे प्रकार कवानां तुमी केदाळ बरयतात आनी कशें तुमी तें तुमकां कितें मोटिवेशन कितें कवानां हांवें मस्त ल्हान प्रायर बरोवंक सुरू केल्ली 13-14 वर्सां आसतना किन्नीगोळी तुमी जाणात जॉसी पिंटो किन्नीगोळी तो एक वर्तो नावार्दीक कवी ताज्या सांगाता मेळोवन म्हाका प्रेरण मेळ्ळें ताजे उपरांत हांव मांड सोबाण पंगडांत हांगा परब जाताना तांचे सांगाता व्हॉलंटियर जावन या त्या कवी लागीं त्या टायमार डिना पेरेरा आनी आमचो मेल्विन हांच्या सांगाता मेळोवन थोडे म्हाका बरोवंक प्रेरण लाभलें आनी तशें बरोवन हांव मोटिवे कण्वे बरयतलो त्या टायमार पूण कवानान म्हजी अभिरुची चड कित्याक म्हळ्यार
तू 1000 शब्दांनी कितें सांगूंक आशें येताय त्या कावनाच्या 12 ओळींनी तुका सांगून सोडयेत आनी कित्याक म्हळ्यार ताजे हर एक वर्ड हर एक शब्द पॉवरफुल जावन आसतात. आमचो एक भावार्थ म्हणून आसता आसा आनी तुवें सांगूंक आशेवचें तुवें सीदा उतरान सांगनासतना तुवें एक काल्पनीक रितीन याका दुसरें ताका एक उपमेय कितें म्हणटात तें दिवन बरयतना तें आयकूंक आनी तें चड काळजाक लागता. मेटाफर तें तुका लागता कित्याक म्हळ्यार तुका आतां 1200 शब्दांचो एक काणी तुवें वाचून एक अर्द्या वरान एक वरान काडच्या की 4 वळ आयकतना तुका तें डायरेक्ट लागता आनी ताजो प्रभाव चड. आनी तशें हांवें आनी म्हाका एक कावनाची अभिरुची ताजे उपरांत मस्त सपोर्ट मेळ्ळो मस्त लोकांत हांव ताजे उपरांत हांवें बरोवंक सुरू केलें. हांगाच्या राखणो उदेव असली पत्रां येताली तांतू बरोवन तशें मागीर अभिरुची सोडून येयली. आनी कामाच्या मदें खंय वेळ मेळटना कितें एक खंयचो एक विशय म्हाका लागतना हांव कामाना अशेंच बरोवंक वचना. खंयचो एक विशय म्हाका लागलो बरो मोतीक अडचलो त्या टायमार मात्र म्हज्या तनुकावान बरयता आनी हांव तें बरोवन सोडटा. तेन्ना म्हणसर तुका मागीर न्हीद पडना. म्हळ्यार वर्ड्स वतान सांगले बरेच स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो पॉवरफुल फिलिंग्स तुका ते बरे जायच तें भायर घालीचेच खंय म्हणी वय त्या जाणां मात्र पॉवरफुल बरोवंक गावना उदेतात. आनी हांव बरयता असले टॉपिकांनी मात्र खंयचे टॉपिक सामाजीक जावन सदां हांवें सामाजीक कावाना हांवें बरोवचें. हांव राजकीय तले विशयांत हांव चड बरयना आनी सामाजीक विशय म्हाका इतले लागतात की आनी स्पेशली आमच्या किन्नीगोळी सुत्तरांत प्रकृतीचो साहवास आशिल्ल्यान तसले विशय म्हाका मुस्तावन जातात. ओके आतां आमच्या विक्षकां खातीर तुजी खंयची एक कवन तुवें सदर करीत. हांवें एक्चुअली एक दुसरें कावन म्हणूंक चिंतल्लें पूण म्हाका तें आतां मेळना पूण हांव एक कावन हें सांगता. एक कावन फालाडका आमचो एक म्हज्या आबाचो एक गांव आसा. तशें साबार तेंपा उपरांत मस्त वर्सां उपरांत एक 20-25 वर्सां उपरांत थंय गेल्लो हांव ल्हान आसतना थंय आसतलो आनी थंय आमचें एक पोरणें घर आसलें. हांव म्हाजें ल्हान एक पिटिका हे बॅकग्रावंड सांगचें जाल्यार तें पोरणें एक नळ्यांचें म्हण दिसता घर आसलें आनी म्हाका तें आतां एवढो आसा. हांव 5 वर्सांचो आसलो थंय आसतना आनी 5 वर्सांच्या म्हाका आसलो उडास हांव 25 या 30 वर्सां उपरांत परतून हांव थंय वेतना त्या घराची भेट केली. तें घर आतां ऑलमोस्ट पडून आयलां आनी थंय वचून त्या घर पळयल्या उपरांत म्हज्या मतीक आयिल्लें कितें भावना आसा ताजे वयर हांवें एक कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा जिविता गोंडी. तें हिताल आतां पणगील पडलां तें हिताल आतां पणगील पडलां सुनामी येवन पाड पडिल्ल्या गांवावरी. बाबाचो देंकणो मांयचे पुरपुरे बाबाचो देंकणो मांयचे पुरपुरे धाकट्या बाययाची किंकराट आमायचें रजार. आतां कसलोच आवाज ना. रेड्यांचो सुंयपाट पेट्यांची घोंक रेड्यांचो सुंयपाट पेट्यांची घोंक कुंकडाचे करकरे गोरवांचे आंबेवणे ना. सगळे निशब्द. आतां कसलोच्या वणोदीक सडच्यो वाली आंगणांत रास पडल्या खोली. आतां कसलोच्या वणोदीक सडच्यो वाली आंगणांत रास पडल्या खोली. पाक्यातावन भायर तिलचे पक्कास सगळे जोरोन वेते आसा सवकास. सगळे जोरोन वेते आसा सवकास. बांयच्या काट्याक पाळ चडलां बांयच्या काट्याक पाळ चडलां तळ्या उदकाक भीद मांडलां. गोट्या जाग्यार फकत कावणी उरल्या. आंगणांतलो कुरीस सयत मातयेंत पुरला. गोट्या जाग्यार फकत खावणी उरल्या. आंगणांतलो कुरीस सयत मातयेंत पुरला. तें हिताल आतां पणगील पडलां. वेळा काळांत हें जिविती जरलां. तें हिताल आतां पणगील पडलां. वेळा काळांत हें जिविती जरलां. उबारलीं बांदपां कोसलोन गेलीं तरी उबारलीं बांदपां कोसलोन गेलीं तरी हो भितरलो कवी अजून जिवस उरला. हो भितरलो कवी अजून जिवस उरला. देव बरें करूं. वाव कसली उतरां आनी कसलें तें एक विविड डिस्क्रिप्शन आमी म्हणटा न्ही म्हळ्यार त्या तुमी वाडोवन आयल्या त्या परिसराचे प्रभाव तुमचेर स्पश्ट जावन हांगासर दिसता. तें पळयतना म्हाका त्या दळांनी हांगा आशिल्लें कितें सुकलां म्हणलें तें बगाक येवन हांव निजायकी मस्त भावूक जालो आनी ताजे उपरांत घरा येवन बरयल्ली कविता ती. वाव बरें. आतां
तुवें 300 वयर कवनां बरयल्यांत तितले मात्र न्ही धाकट्यो काणयो तुमी बरयल्यात. वय. सांगत आस जिन्ये रंग वय म्हणल्यार नांवाखाल एक संगीत अल्बम तुम्ही भायर काडलेलो आसा वय आणि ताच्या मुखांतर तुम्ही सबार गौप्यांक वेदी दिल्ली आसा. वय नाही ते कलांगणांत हें खरें कलांगणांत करियें जाल्लें 1 वर्सा पयलें. वय एक हांवें 2019 अल्बम काडलो. म्हाका दिसता 2 वर्सां 2 वर्सां पयलें तें कार्य जाल्लें कलांगणांत. एरिक ओझारियो बाबा आसले कित्याक म्हळ्यार म्हाका कावाना ह्या कावाना आसलीं पदां बरोवंक म्हाका प्रभाव घाल्लो एरिक ओझारियो. तशें जाल्ल्यान तांकां आपोवन आमी हें कार्य केल्लें आनी ह्या कवळेंत मस्त यंगस्टरां आसलीं नवी एक ल्हान भुरगे 15 वर्सांचे 10th स्टँडर्डाचे एकले चली आनी एक हांवें एक भुरग्यांचें कावान बरयलें ताणें तें सिंग केलां. तशें जाल्ल्यान मस्त जाणां आसले यंगस्टरां सांगता मेळून म्हाका काम करूंक अवकाश मेळ्ळो. वाव बरें. तुम्ही कोंकणीच्या विविध क्षेत्रांत तुमची देणगी दिल्या पूण आज कोंकणी संवसाराची बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार वाचतेल्यांचो संख्या उणो जाला. त्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात? उणो जाला खंडीत. कित्याक म्हळ्यार प्रिंटेड मिडिया या प्रिंटेड पेपर्स या मॅगझीन वाचचें आजकाल कोणाक वेळ ना. खाली इलेक्ट्रॉनिक मिडियांत वाचतात आनी आमी इवन आमच्या प्रायाचे म्हळ्यार 80s 70s 80s 90s जल्मल्ली तांकां आतां इल्लो आनीक तो इल्लो उर्बूस आसा तो वाचून आसा. पूण आमी हें सहज अँटनी कित्याक म्हळ्यार आमची समाज या आमचे आतांचे परिगत चेंज जावन येताना मॉडर्नायझेशन जावन येताना थोडे विशीं चेंज जातात. पूण आमी तें कशें उरोवचें म्हणलें साहित्य कशें उरोवचें म्हणलें चिंतेचें. फकत आमी पेपरां वाचचे नात मॅगझीन वाचचे नात म्हळ्यार तांतूं कितें रिजल्ट येना. आनी हांवें म्हज्या फ्रेंड्सां सांगता हांव थोडे एसोसिएशन कोंकणी एसोसिएशन आसा कोंकणी लेखक संघ ह्या आसल्या हांगा हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार तरी तांकां उर्बा हाडचें जाल्यार आमी कितें करता. ल्हान भुरग्यांक उर्बा कोंकणी विशयान उर्बा वाचूंक उर्बा हाडचें आसलें तें मोबायलांतूच वाचून दी कांय बेजार जायना. पूण साहित्य वाचून दी कोंकणी वाचून दी कोंकणी उलोवन दी. तांणी पेपर प्रिंटेडूच वाचचें म्हणना. आमी सुमार दायजी दुबाय सांगता मेळोन म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सां आदीं किन्निगोळी आनी कोयला हेमाचार्याच्या घरा थंय आमी एक कार्यक्रम केल्लो. आज आमी कोंकणी उलया. त्या सगळ्या दिसा तांकां ह्या सगळ्या म्हाका दिसता एक 120 भुरगीं आसलीं तातूंत पयल्या क्लासी तावन 10व्या क्लासी भितरलीं. तांकां सांगाता घालून तांकां एका दिसाचो कार्यक्रम तांकां आमचे रुखांची वळख फळां झाडांची वळख गोठो गाय पेटे माजरां ह्या घरा भितर कसले पुरो वस्तू यूज करतात आदल्या काळार ताज्या विशयांत आमी तांकां इन्फॉर्मेशन दिवनी आसल्या. आज आमी कोंकणी उलय म्हणलें हें कार्य मस्त जाणां भुरग्यांक आमचे संस्कृती विशयांत आमच्या खाणा विशयांत आमच्या हितला विशयांत रुखां विशयांत झाडां विशयांत तांकां खंयच्या नांवान आपोवचें म्हणले विशयांत आमी माहिती दिली. आनी ह्या वरवीं मस्त भुरगीं तांकां माहिती मात मेळ्ळी न्ही थोडी बरोवंक की प्रेरण लाभले ती बरोवन. आनी तांणी उपरांत सांजेर कार्य करचे पयले हर एक ग्रुपान एक प्रेझेंटेशन करून कोंकणींतच एक थोड्यांनी डान्स करणं थोड्यांनी सिंग करणं थोड्यांनी स्किट करणं थोड्यांनी ल्हान एक विनोदीक एक प्रसन करणं दाखोवन आमकां सगळ्यांक इतली खुशी जाली. आनी तसलें केल्ल्या वरवीं आमच्या कोंकणीच्या अभिरुची आमच्या यंगस्टरांक मेळटा आनी खंडीत जावन वाचपी सोडटात अभिरुची सोडटा. आनी आतां हांव फेसबुकार या दुसऱ्यान पळोवन आसा मस्त जाणां भुरगीं कोंकणींत कावनां सांगतात कोंकणींत कावनां वाचनां करतात कोंकणींत बरोवंक प्रयत्न करतात इंग्लिशांत बरोवंक बरोवप पूण कोंकणी बरोवन आसात. आनी असलें केल्ल्या वरवीं खंडीत आमची कोंकणी उरता म्हणून म्हाका भोगता. बरें सर येदो सर तुमी त्या कॅम्बोडिया पयशल्या गांवांक वचून थंयसर स्वावद्यम करणं स्वावद्यम कशें चलोवन व्हरचें ह्या विशयांत गरजेची माहिती आनी प्रेरणा आमच्या लोकांक तुमी दिल्ली आसा. सांगताच आमची कोंकणी भास आमी कशी उरोवची आनी सांगताच आमच्या भुरग्यांक कोंकणी भाशेची अभिरुच कशी सोडोवची म्हणल्या विशयांत तुमी गरजेचे इशारे दिल्ले आसात. येदो म्हणसर आमच्या चॅनलच्या वीक्षक समेत तुमी उलयल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें कर अँटनी. आनी हांव तुकाय तुज्या सर कामांत हांव बरें मागता कित्याक म्हळ्यार बरें काम करना जाय आनी तुजें चॅनल येदोळूच सगळ्यांक हांव कंबोडिया तावन पळोवन आसा आनी तुका सर बरें मागता हें बरें काम खंडीत जारी दवर. मोगाच्या वीक्षकांनो असल्याच एक अनेक साधक सभें हांव परत तुमच्या मुखार येतलो.
देव बरें करूं.